सो मोग करता सोमिया तुका अर्का दिता दुनिया तुझो मोग करता तुका अर्का दिता मुझो सोमी मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा Alleluia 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 Mucha somia mucha deva mucha somia mucha deva Alleluia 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 स्वामी जेजू ख्रिस्त ह्या उंड्या रोपार आमच्या मदगात आसा देव हो नीज देव आनी नीज मनीस आम्हा सर्वांच्या साल्वसवांगातीर मनीस जावन ह्या संवसारी जल्मल्लो देव त्रिंदादीचो दुसरो मनीस आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर ताजीच कूड आनी रगत आम्हा सर्वांक दिवचो देव आम्हा सर्वांक ताज्याच मोगान एकठांय करचो देव आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर क्रुसाचें मरण पावलो देव आम्हा सर्वांच्या सोडवणे खातीर ताजे पवित्र रगत वारयल्लो देव आपल्या मरणा निमते आपणाकच देवा बापाक सॅक्रिफीस भेटोवन सर मनशा कुळाक सोडवण दिल्लो देव ह्या वेळार होस्त जेजू ख्रिस्त मोगाच्या भावांनी भयणी आमच्या मदगात आसा ह्या उंडयाच्या रुपार आमच्या सांगाता तो रावता हो थोडो वेळ सोम्या जेजूक आमी अर्गां दिवया हो थोडो वेळ सोम्या जेजूक आमी आराधन करया हो थोडो वेळ सोम्या जेजूची स्तुती गितां आमी गावया हो थोडो वेळ सोम्या जेजूच्या सांगी आमी करसुया आम्हा सर्वां मोग करचो देव जेजू ख्रिस्त आपले हात उसावन आम्हा सर्वांक राखोन आसा वेंगूंक आम्हा सर्वांक राखोन आसा तो ताज्या कृपेन आमकां बरोवंक राखोन आसा आम्हा सर्वांक ताज्याच पवित्रपणान बरोवंक ह्या वेळार ह्याच सोम्या जेजू ख्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया ताजी होगलाप गावया ताजी स्तुती गितां गावया आराधना करता सोमिया सरपडून बंदिता दुनिया आराधना करता सरपडून बंदिता मुझो सोमी मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा देवा Alleluia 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 Mucha somia mucha deva
मोचा देवा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. हे आराधना आम्ही करत असताना आमच्या मोदगात मोरयेमायेक आम्ही आपोवया. आम्हा सर्वांची आवयते जेजू क्रिस्ताची आवयते तिच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक मान फावो त्या भशेन आराधन करूंक आमकां शिकय म्हणून आमी मागया. आनी ह्या आराधना वेळार मोरयेमायेक आमी आपोवया आमच्या मोदगात. आपोवया आमी ह्या वेळार सर्गाराजांत आसच्या सर्व आंज बुडव्यांक देवाच्या मुखार ते आसा देवाची स्तुती गितां ते गातात. ह्या वेळार थोडो वेळ आमच्या संगता थाळे मेळोवन आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक नीज देव नीज मनशाक आराधन करूंक आमच्या संगता थाळे मेळया म्हणून सर्व आंज बुडव्याक आमच्या मोदगात आमी आपोवया. आपोवया ह्या वेळार आमच्या मोदगात सर्व सर्गीराजांत आसचे भाग्यवंतांक आनी संता भक्तांक आमच्या सांगाता हो थोडो वेळ मेळोवन सुमे जेजू क्रिस्ताक थाळे मेळोवन आनी तशेंच हे आराधन बऱ्या रितीन चलोवन व्हरच्याक आदार आनी कृपा ह्या सोर संता भक्तां मागया. आनी आमच्या सांगाता सर्वोन सुमे जेजू क्रिस्ताक एका थाळ्यान एका मनान एका काळजान आराधन करूंक आमी आपोवया. आपोवया ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमच्या मोदगात. पवित्र आत्मो जावन आसा सक्त, पवित्र आत्मो जावन आसा त्रिंदा दिसो तिसरो मनीस, पवित्र आत्मो जावन आसा देवान बसयल्लें तें देणें, हर एकल्यांक ताज्या देण्यांनी आनी फळांनी बरसो जावन आसा पवित्र आत्मो. इगर्ज मात चलोवंक कुमो करचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आमकां मागणें करूंक शिकोवचो जावन आसा पवित्र आत्मो. आनी सर्व रितीन आम्हा सर्वांक एक करचो जावन आसा पवित्र आत्मो. ह्या पवित्र वेळार पवित्र आत्म्याक आमच्या मोदगात आपोवया. आम्हा सर्वांचे खालसा मना त्याच पवित्र आत्म्यान भरच्याक आनी आमचे खालसा मना सुमे जेजू क्रिस्ताक उबारून हे आराधन मंदिरान उबारूंक आनी तशेंच जाय जाल्यार कृपा आनी आदार पवित्र आत्म्यान आमी मागया. आनी पवित्र आत्म्याक हे गीत गावन पवित्र आत्म्याक आमच्या मोदगात आमच्या वयर आमी आपोवया. पवित्रज्ञा भर आमची काळजां तुज्या कृपेन पेटय आमची काळजां
देवाच्या मोगा Pavitratnya Devoye Mucetaitu Ravoke Usvartuso Fakoke Mucetaitu Jiyeke हात आमचे उभारूया ही पवित्रत्व आमचे हे तुझे येणे आमचे जीवित रूपित करून दे हे पवित्रत्व आमचे हे तुझ्या मोगान आमकां भर सांगता म्हणूया संसार पाका ओढताना अज्ञा जीव शिकर देवसार पाका नाडताना सताक सोदू शिकर अहंकार मोसो दोस्ताना कालते पोर्तू लाभय वांकडी चिंतना येताना बोरे चितू शिकय हात बऱ्या जुया हे पवित्रत्व आमचे ये मुझेतैतु रावोके तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या सत्तेन आमकां भर मुझेतैतु जियेवके परतून गावया पवित्रत्व देवोये मुझेतैतु रावोके usvartuso fakoke mucetaitu jiyevke जेजू क्रिस्त ह्या वेळार ताजो प्रकाश हांगासर फंकोन आसा जेजू क्रिस्ताचे हाजीरपण आमी पळोवन आसा सर्गा संवसाराची सर्व आन बडवे ह्या वेदी भोंवती जेजू क्रिस्ताक आराधन करन आसात ह्या पवित्र वेळार समे जेजूच्या मुखार आमी आसा आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमकां आमी समर्पूचें म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सांगात एक सल्लो करचें हांव म्हाकाच तुज्या अधीन दितां तूं जावन आसाय म्हजो देव आनी रचणार म्हणून स्विकार करता आनी देवा तावन आमकां रक्षण तो दिता ह्या वेळार हांवें सांगले उतरां तुमी परत सांगची आनी आमी सर्वांनी ह्याच जेजू क्रिस्ताक ह्या येवकरिस्ताद्वारे हजर आसच्या जेजू क्रिस्ताक आमकां आमी समर्पण दिवया सोम्या जेजू Sommia Gesù, सोम्या जेजू Sommia Gesù,
तूं जावन आसाय म्हजो देव म्हजो देव तूं जावन आसाय तूं जावन आसाय म्हजो रचणार म्हजो रचणार तूं जावन आसाय तूं जावन आसाय म्हजें सर्वस्व म्हजें सर्वस्व सोम्या जेसू सोम्या जेजू कुर्सार मरून कुर्सार मरून तुवें म्हाका तुवें म्हाका सोडवून दिली सोडवून दिली तुजें कश्ट तुझे कश्ट तुवें स्वीकार केले तुवें स्वीकार केले आम्हा सर्वांच्या आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर मोगा खातीर कुरीस तुवें वेंगलोय कुरीस तुवें वेंगलोय बापाची खुशी बापाची खुशी तुवें स्वीकार केली तुवें स्वीकार केली आनी आम्हा सर्वां खातीर आनी आम्हा सर्व खातीर कुर्साचें मरण कुर्साचें मरण मरून तूं आयतो जालोय मरोंक तूं आयतो जालो सोम्या जेसू सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार ह्या पवित्र वेळार ह्या उंड्या रुपार ह्या उंड्या रुपार तूं हजर आसाय तूं हजर आसाय ह्या उंड्या रुपार ह्या उंड्या रुपार नीज देव नीज देव नीज मनीस नीज मनीस जावन आमच्या मदगात जावन आमच्या मुखार हजर आसाय हजर आसाय सोम्या जेसू सोम्या जेजू आमी तुका आमी तुका अर्गां दिता अर्घां दिता आमी तुका आमी तुका वंदिता वंदिता आमी तुका आमी तुका प्रणिपात करता प्रणिपात करता आमी तुका आमी तुका जय जय म्हणटा जय जय म्हणटा सोम्या जेसू सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार ह्या पवित्र वेळार हांव म्हाकाच हांव म्हाकाच तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजी कूड म्हजी कूड म्हजो आत्मो म्हजो आत्मो म्हजो स्पिरीत म्हजो स्पिरीट म्हज्या कुडीचे सर्व अंग म्हज्या कुडीचे सर्व अंग तुका हांव तुका हांव समर्पिता समर्पिता सोम्या जेसू सोम्या जेजू जें कितें म्हजें आसा जे कितें म्हजें आसा हांव तुका हांव तुका समर्पिता समर्पिता म्हजें काम म्हजें काम म्हजी चिंतना म्हजी चिंतना म्हजी आलोचना म्हजी आलोचना तुका हांव तुका हांव समर्पिता समर्पिता म्हजी आस्त बदीक म्हजी आस्त बरीक म्हजी ग्रेस्तकाय म्हजी क्रिस्तकाय म्हजी बरी भलायकी म्हजी बरी भलायकी तुका हांव समर्पिता तुका हांव समर्पिता सोम्या जेसू सोम्या जेजू म्हजें कुटाम म्हजें कुटाम तुका हांव समर्पिता तुका समर्पिता सोम्या जेसू सोम्या जेजू आमच्या काळजांत तूं काळजांत तूं येवन राव येवन राव आमच्या घरांत तूं येवन राव तूं येवन राव आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर कुटुंबाच्या संध्याचेर तूं येवन राव तूं येवन राव सोम्या जेसू सोम्या जेजू ह्या वेळार ह्या वेळार आमी तुकाच भेटयता आमी तुकाच आमचें भेटयता सर्वस्व आमचें सर्वस्व तुका भेटयता तुका भेटयता सोम्या जेसू सोम्या जेजू आज तावन आस्ताव आमी सर्वांक आमी सर्वांक तुका भेटयलेली परजा तुका भेटयलेली बजा जावन तुका दिता जावं तुका दिता सोम्या जेसू सोम्या जेजू तुवें आम्हा सर्वांक तुवें आम्हा सर्वांक विंचून काडलाय विंचून काडलाय तुज्या मोगांत तुज्या मोगांत तूं भरताय तूं भरताय सोम्या जेसू सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार ह्या पवित्र वेळार आमचेर आशीर्वाद घाल आमचेर आशीर्वाद घाल आमचो देव जावन आमचो देव जावं आमचो रक्षक जावन आमचो रक्षक जावं आमचो इश्ट जावन आमचो इश्ट जावं आमच्या सांगात तूं राव आमच्या सांगात तूं राव सोम्या जेसू सोम्या जेजू सैतानाच्या सैतानाच्या सर्व खेळखुळा तावन सर्व खेळकुलाताव सर्व ताच्या योजना तावन सर्व ताच्या योजनाताव सर्व ताच्या बंदपासा तावन सर्व ताच्या बनपसताव आमकां सुडका लाभय सुटका लाभय सोम्या जेसू सोम्या जेजू तुज्या आशीर्वादांनी तुझ्या आशीर्वादाने आम्हा सर्वांक आम्हा सर्वांक बरं सोम्या जेसू सोम्या जेजू आमी तुका आमी तुका आमकांच समर्पिता आमकांच समर्पिता स्वीकार कर स्वीकार कर सोम्या सोम्या स्वीकार कर स्वीकार कर सोम्या सोम्या स्वीकार कर स्वीकार कर सोम्या सोम्या
ಹೃದಯ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ, ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ. ಏಕಾಂಗಿ ನನ್ನ ಬದುಕು, ಬಾಳೆ ಅರ್ಥ ಶೂನ್ಯ, ಯಾರಿಗೂ ನಾನು ಬೇಡ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ, ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ. ಏಕಾಂಗಿ ನನ್ನ ಬದುಕು, ಬಾಳೆ ಅರ್ಥ ಶೂನ್ಯ, ಯಾರಿಗೂ ನಾನು ಬೇಡ. ರೆಕ್ಕೆ ಮುರಿದ ಹಕ್ಕಿ ನಾನು ಹೇಗೆ ಹಾರುವೆ, ಸುಳಿಗೆ ಸಿಕ್ಕ ದೋಣಿ ನಾನು ಹೇಗೆ ತೇಲುವೆ. ರೆಕ್ಕೆ ಮುರಿದ ಹಕ್ಕಿ ನಾನು ಹೇಗೆ ಹಾರುವೆ, ಸುಳಿಗೆ ಸಿಕ್ಕ ದೋಣಿ ನಾನು ಹೇಗೆ ಏಳುವೆ. ತಂತಿ ಮುರಿದ ವೀಣೆ ನಾನು ಹೇಗೆ ಹಾಡುವೆ, ಸೂತ್ರ ಹರಿದ ಪಟವು ನಾನು ಎಲ್ಲೋ ಅಲೆಯುವೆ. ತಂತಿ ಮುರಿದ ವೀಣೆ ನಾನು ಹೇಗೆ ಹಾಡುವೆ, ಸೂತ್ರ ಹರಿದ ಪಟವು ನಾನು ಎಲ್ಲೋ ಅಲೆಯುವೆ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲೆ ಸೋಲು ಹೇಗೆ ತಾಳಲಿ, ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸ ಹೇಗೆ ಸಹಿಸಲಿ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲೆ ಸೋಲು ಹೇಗೆ ತಾಳಲಿ, ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸ ಹೇಗೆ ಸಹಿಸಲಿ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು, ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ಏಕಾಂಗಿ ಬದುಕಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗೆ
ಎಂದೋ ಬಾಳೆ ಹರುಷದೊನಲು ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು, ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ಏಕಾಕಿ ಬದುಕಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗೆ ಎಂದೋ ಬಾಳೆ हरुषदोनलु. Sumie Jezuच्या मुखार आमी आसा. सुमे जेजू लागीं बेसांवां आमी घेवंक जाय तर आमची पातकां आमी रडोवंक जाय, आमचे उणेपण आमी रडोवंक जाय. आमी देवतान पयस गेल्ल्यो घडयो तो उडास हाडून ताजेतान बोगसणे आमी मागोवंक जाय. जेन्ना आमची पातकां धुवन वेतात तो वळ जेजू ताज्या मुखामळ आमकां दाखयतलो. मातेवाचो वांजेल अध्याय 5:8 सांगता, नितळ आनी निर्मळ काळसाची कितली बागी कित्याक देवाक ती पळयतली. जर तर आमच्या जिवितांत पातकां आसा तर तो वळ देवाक पळोवंक ताजे बेसांवां घेवंक आमकां साध्य. इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 1:18 अशें सांगता, तुमची पातकां कितलीं ती थांबडी जावन आसूं दी, हांव ती 2 कापसां वरीन धवी करतलो. हो जावन आसा आमचो देव, पातकां बोगसूंचो देव. आमी ताज्या मुखार येवन आमची पातकां आमी रडोवंक जाय. प्रत्येक जावन खरेंच म्हजो काळहो देवा लागीं पातकां रडचो हो वेळ, देवा लागीं बोगसणे मागचो हो वेळ. त्या देखून ह्या वेळार सुमे जेजू थावन आमची पातकां आमी उसारया. आमची जबाब सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी, सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमकां बक्षी, तुजे थावन पयस आमी गेल्ल्याक सोम्या आमकां बक्षी, उपादेस आमी पाळिनातल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, पेल्याचो मोग आमी करिनातल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमचो राग आमी दाखयल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, दुसऱ्यांनी सलवाजे म्हणून मागल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, दुसऱ्यांनी नाच जायचे म्हणून आशेल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या करण्यांनी आमचो हागे आमी काडल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या कुटुंबांत मोग आमी करिनातल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, कुटुंबाच्या सांध्यांचेर मोसोर आमी दाखयल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या भाव आनी भयणीचेर रागार आमी आसल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, बरें आमी करिनातल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, कश्टांत आसल्याक आमी पावनातल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, सर्व रितीन वायट आमी केल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या उतरांद्वारे दुसऱ्यांक आमी दुखयल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या उतरांद्वारे दुसऱ्यांचें मौन आमी पाड केल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, आमच्या उतरांद्वारे दुसऱ्यांचें कुटाम आमी पिड्ड्यार केल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, हांवूच व्हडलो म्हणलो गर्व आमी दाखयल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, सर्वांनी म्हाका आयकाजे म्हणल्यार चिंता आपणे धोरण घेवन चल्ल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, सगळ्यांनी म्हज्या प्लॅना प्रमाणे इच्छे प्रमाणेच जाला जाय म्हणून हांवें चिंतल्याक, सोम्या आमकां बक्षी, जायते फावटी आमच्या खासगी जिवितांत आमी पडल्या. जायतीं आमची पातकां आसा ती गरजमेतीचो विरोध आमी केल्ली. जावंक पुरो आमच्या उतरांनी आमच्या विगारांक ह्या जाकाच्या विरोध आमी उलयल्या. जावंक पुरो तांणी केली ल्हानशी चूक भोव व्हड करून आमी दाखयलां. जावंक पुरो सबारपणी आमी तांकां पुरपुरलां. जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत न समाधान हाडूंक आमीच कारण जाल्या. ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा. आमची पातकां आमी रडोया. सुमे जेजू क्रिस्तान बेसांवां आमी मागा जाय तर ताजे काकूळद आमी मागया. कित्याक हर एकली आमी देवाच्या काकूळदी विणे आमकां जिवंक साध्य. ह्या पवित्र वेळार हें गीत आमी गायता आसतना देवातान बोगसणे आमी मागया.
आमी केले सर पातकांक दूख आमी धरया आनी देवाचे काकुळद आमच्या वयर आमी मागून घेवया. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ನಿನ್ನಯ ಪಾಡು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಿಂತಿರುವೆ. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ಜೆತ್ಸೆಮನಿಯೋಳು ರಕ್ತದ ಬೆವರನು ಸುರಿಸಿದೆ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ. ಜೆತ್ಸೆಮನಿಯೋಳು ರಕ್ತದ ಬೆವರನು ಸುರಿಸಿದೆ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ. ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ಪಡೆದ ನಾನು ಧನ್ಯನು. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ನಿನ್ನಯ ಪಾಡು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಿಂತಿರುವೆ. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ಶಿಲುಬೆಯ ಹೊರುತ್ತ ಕಷ್ಟವ ಪಡುತ್ತ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ. ಶಿಲುಬೆಯ ಹೊರುತ್ತ ಕಷ್ಟವ ಪಡುತ್ತ ಸಾಗಿದೆ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ. ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ಪಡೆದ ನಾನು ಧನ್ಯನು. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ ನಿನ್ನಯ ಪಾಡು ಶಿಲುಬೆಯ ಮರಣ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ಧ್ಯಾನಿಸಿ ನಿಂತಿರುವೆ. ದೇವಾ ಧ್ಯಾನಿಸುವೆ. जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा. जेजू क्रिस्ताक अर्गांनी होगलाप दिवचो वेळ हो. आम्हा सर्वांक बेसावन येयल्लो जेजू क्रिस्त आमच्या मदगात आसा.
ताका आमी होगळाप दिवया आमची जबाब अर्गां तुका सुमया जेजू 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 आमचो देव तूं जाल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आमचो रक्षक तूं जाल्ल्याक अर्गां तुका सुमया जेजू आमा सर्वांचो मोग तूं करताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुझ्या समासाने रक्तान पोसताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुझे समासाने रगत आमकां घटाय दिता देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुझ्या अमुलेक रगत आमकां रक्षण दिता देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुझ्या मरणाद्वारे सर्गींची दारां उक्तीं केल्याय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू खुर्साच्या मरणाद्वारे सोडून आमकां दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू देवाची भुरगीं आमकां केल्याय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू पवित्र आत्म्याक आमकां बसयलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां रक्षण तूं दिताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू पवित्र आत्म्याद्वारे आमकां वाट दाखयताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू स्वताचो नितीचो पवित्र आत्मा आमकां दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी तूं आमकां भरताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू पवित्र आत्म्याच्या फळांनी तूं आमकां भरताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमच्या खातीर रक्तपान तुवें सोंसलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू खांटयाचो मुकोड स्विकार केलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आत्मानाचें मरण तुवें स्विकार केलंय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू देवा बापाची खुशी तुवें स्विकार केलंय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू मनशांची थिंबी आनी निंदा स्विकार केलंय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू जर्मदीचे मार तुवें स्विकार केलंय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमच्या खातीर सर्विसीचे कश्ट तुवें भोगलय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां तुवें दाखयल्या मोगा खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां तुवें दिल्ल्या सोडवणे खातीर अर्गां तुका सुमया जेजू जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत जायत्या रितीर मेतेर जाला जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताच्या हर एक घडीतांत तो मेतेर जाला ह्या वेळार जेजू क्रिस्तांतून आमकां मेळिल्ल्या उपकाराक आमी ताका अर्गां दिवया आमच्या कुटुंबांत आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर ताका आमी अर्गां दिवया आमची जबाब अर्गां तुका सुमया जेजू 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 आमकां सर्वांक तुवें रचलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू बरे भलायकी तुवें दिल्याय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमची सर योजनाक बेसांव घालताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमची मागणी तूं स्विकार करताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू इश्ट जावन आमच्या कुटुंबांत रावताय देखून अर्गां तुका सुमया तुझें जेजू रक्षण आमच्या कुटुंबाचेर दिताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां रावंक बरें घर दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया काम जेजू करूंक बरें काम दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमची सर अडचणी तुवें पयस केल्याय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां बरीं भुरगीं तुवें दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां बरो पती तुवें दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां बरी पतीण तुवें दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू आमकां बरी आवय बापूय तुवें दिलाय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू तुझ्या रक्षणान आमकां भरताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू सैतानाच्या बळांतल्यान आमकां मुक्त करताय देखून अर्गां तुका सुमया जेजू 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 ताळयो पिटून गावया स्तोत्रा देवा स्तोत्रा देवा स्तोत्रा देवा येसु देवा स्तोत्रा देवा स्तोत्रा देवा स्तोत्रा देवा येसु देवा ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ
ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ जोरन गाव्या तळवे पिटून गाव्या जेजू खर्चून नावाड्या ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸಂಗತ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ತುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ತುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ಎಲ್ಲರೂ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಹಾಡೋಣ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು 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 ದೇವಾ हालेलुया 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 हात तुमच्या उभारूया आणि जोरान म्हणूया हालेलुया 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 अर्गा तुका सम्या जेजू होकळाप तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू वंदन तुका सम्या जेजू जय जय तुका सम्या जेजू जेजू तू आमचे संगी राव जेजू आमकां तुज्या सत्तेन गो सर कश्टांवरांतले पिडे शिडेंतले तू आमकां गुण कर जेजू मोकळा जेजू आमचे संगी राव हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया जेजू आमचे संगी राव जेजू आमची मागणी ऐक जेजू तुझ्या कृपे आशीर्वादाने आमकां भर जेजू तुझी ससाय आमकां जाय जेजू आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या आवय बापायचेर आमच्या भुरग्यांचेर सर्वांचेर तुझे धाराळ आशीर्वाद घाल जेजू हालेलुया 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 सांगात आम्ही गाऊया स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येशू देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येशू देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येशू देवा जेजू ख्रिस्ताचे आशीर्वाद घेवंक आमकां समय तयार करया सर्व मेतींपेर पडोवन ह्या देवडा साक्रामेंता म्हणलें गीत गावया आनी जेजू ख्रिस्ताचो आशीर्वाद आमी घेवया प्रार्थोया हे देवा ह्या व्हडा साक्रामेंतांत तूं तुका तुज्या हाजीरपण आमकां सण वेताय हांगासर आसलेल्या सर्व लोकांक हांव तुका बेडयत आसतना तुजे आशिर्वाद ह्या सर्वांचेर पडूं अशें तुज्या आशिर्वादाने भरलेलें बरें कुटाम क्रिस्ती कुटाम वाडोवंक आमकां कृपा दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी
ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ದಾರಿ ತಪ್ಪಿನ ಅಲೆದೆ, ಅದೇ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾ ಅಲೆದೆ, ದಾರಿ ತಪ್ಪಿನ ನಡೆದೆ, ಅದೇ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಾ ಅಲೆದೆ. ಆದರೆ ಯೇಸು ಕೈ ಬಿಡದೆ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಆದರೆ ಯೇಸು ಕೈ ಬಿಡದೆ ತಾನೇ ಬಂದು ರಕ್ಷಿಸಿದ. ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸು ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ, ಇಂಥ ಒಳ್ಳೆ ಯೇಸು ನನ್ನ ಸ್ವಂತ ರಕ್ಷಕ. ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ, ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ, ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕಿ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ. Mokal putra sove, au parmare ka shivati amka. Bagin pusaci kurvenaram kamchtu amchendu svanatlen, apashib darshan koitrit mechnavi. Amen.